प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू किरीत जेसू आमचे मुखार आसा। आज भोव पवित्र काळजाची दबाजीक परब आख्या संवसारांत आमी समरुंकतना होच जेसू ह्या सांतिस्मांत ह्या भोव पवित्र हुंड्याच्या रुपान भोव पवित्र साक्रामेंतान आमचे मुखार हाजीर आसा। आमच्या प्रभू जेसू बोडव्यांचो ओर तुजी किर्ती गायता। तूंच महासुर्या, तूंच आमचो देव ह्या वेळार आमचे मुखार हाजीर आसा। तुका आमची मान बागोवन सगळे खालतिकायेन आमी तुजी रोचना ह्या वेळार तुका पोरनिपाट आनी नमस्कार करता। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। बापाच्या एकल्याच पुता सर्गीच्या बोलीश्र आसा। स्वर्गांतान तूं देवून आयलाय, संवसारांत तुवें माटोव घालाय। आमचे पासत आमच्या मोगा पासत आमच्याच सोडवणी पासत सोम्या तूं आयलाय। तुजें काळीज आमच्या मोगान लासता, तुजें काळीज दोळाय, तुजें काळीज आमच्या सांडलेल्या शेड्यांक सोदूंक भोंवता। तूं महासुर्या, तूं आमचो सोमी, आमचो दोनी। हाका लागून सगळेच भक्तीन सगळेच खालतिकायेन आमी तुका म्हणटा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। आमचें जिवीत आमी साडटाव तेन्ना, आमचें जिवीत बदलना तेन्ना देव आमचे सोदीक येता। आसपास विडलोल्याक ती पळयतली, आसपास बालो मारलेल्याक ती पळयतली। कुसातान उमकोळटले जेजूक ताच्या ह्या कुडींतलें रगत, ताच्या काळजांतलें रगत आमचे पासत वारवलें। किरीत भाशेन 2 दिसाक हो प्रश्न आमकां तूं दाखयताय ती वाट सोम्या आमी चलूं, तुज्या काळजा सारकेली आमी जावं, तुजी कृपा आमी घेवंक। आमच्या जिवितान आमी सांडटाव तेन्ना, पातकांत आमी पडटाव तेन्ना तूं आमचे सोदीक येताय म्हणून ह्याच भावार्थान आमी तुजे मुखार येता। आनी हाका लागून तुका दुनिया आमी वाखाणटाव। काळजा जेजूच्या दोगट्या मोगान पेटलोल्या कोर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें। जायते फावटी ही उतरां आमी गायता, पूण आमी ह्या उतरांचेर लक्ष दवरिना, कित्याक आमी मागता जेजू लागीं आमचें काळीज ताच्या काळजा सारकें करूं। सगळीं बसुया। जेजूचेर आमची नदर दवरुया आनी ताका आमी किरीत भाशेन आयचे दिसाक
भू पवित्र काळजाची परब जेसूच्या काळजाची परब आमी समोर उरताले जायत्या देण्या खातीर जायत्या आमच्या जिवितान हाडलेल्या बऱ्या बऱ्या वस्तू खातीर आमकां उत्मीक वाटेन वाड केल्ल्या खातीर आमी आमचें तोंड उगडून ह्या दुनयाक आमी किरीत भाशेन आयचो दीस दिनवासुया वाखाणुया काळजाची सुच्या दोगट्या मोगान पेटलोल्या दोर्या कुरपीच्या मोनीस कुळाच्या पेटून काळीज मोचे मोगा तुझ्या पेटून काळीज मोचे मोगा तुझ्या आमचे तोंड उगडून दिन वासुया देवाक अर्घ दिवया Thank you, Jesus. I praise you, Jesus. I love you, Jesus. Thank you for giving me the grace to accept all that you pour out in my life, to understand all the mysteries that you unfold every moment in my life. I thank you, Jesus. 2 years ago, on this day, you called out to me, and I had the grace to answer you. I thank you, Jesus, for choosing me to follow you in ways you know best. With my heart, like your heart, Lord Jesus. My humble prayer today. I thank you, Jesus. I love you, Jesus. I praise you, Jesus. Namaskar Tukha Kota Mogamso Tukha Dita Your word says, Lord, the love of God is to go to our hearts by the baptism of the Holy Spirit. Thank you, Jesus, for everything that you have willingly hold into our hearts, that we may share your love with others, and thus glorify you, glorify your name. Thank you, Jesus. Namaskar Tukha Kota Mogamso Tukha Dita
praise you, Jesus. I thank you, Jesus, for this special day today. Thank you, Lord, to be like you, fill your heart like yours, Lord Jesus. And help me, Lord, in your grace, Lord Jesus, that wherever I may be, whatever I may do, I should be able to only evangelize you, Lord. Show all the people around me that you are the only true living God. There is no other God more like you. You are the only true and merciful God. You are the only God who provides. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Namaskar to God. तुका अर्धा दिता आमकां आनी नासता मेळा खातीर तरी तुमी अर्धा तुका अशें उठा आमच्या सोमिया धनिया आनी गोंजाची आसात आपल्या मोगान आनी आमची सोडवण केली पवित्र मिसाचे भेटये वाचो करून आपल्या फाटल्यान आमकां स्थापून दवरली आमचे हुस्के दुखी पोटी कुशळटाय आपणा सगळे मागीर पवित्र मिसाची भेट दोन दिसा तो आमकां फावो करता आमकां तुका जेजू देवनाथ तुका जेजू महिमा तुका जेजू Namaskar to God. Namaskar to God, Lord God. गायन करूया गिताचा D25. Christaच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताची कुडी मोशे तारण कर. Christaच्या रोता म्हाका दादोस कर. नाणूय म्हाका उदकान कळवळाच्या. Christaच्या रोता म्हाका दादोस कर. नाणूय म्हाका उदकान कळवळाच्या. Pavit Gostano Maka Good
makai tu syakaya tu makalipoi vegro asuru kodit diunaka tu syagayani tu makalipoi vegro asuru kodit diunaka vai dusmanatlo tumakawatai mo nacha veda tumaka apoi tu Jesusiyo tumaka formai bokta sangati tuka vakancha tu Jesusiyo tumaka formai bokta sangati tuka vakancha Borian tuai karsa Jesucha Duloba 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 karsa Jesucha Kotavin karsa Kwarmarisha Moja usvyavati Kur मुझे काळीस तुझ्या कर्जा सारखे साव तो आमचो मोग साव तो आमचो मोग साव तो आमचो जाव तो आमचो मोग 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 जाव तो आमचे तरुण बऱ्या नेंटवाई काडसा जेजूच्या दुलोबा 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 काडसा जेजूच्या कोतवीन काडसा आंकवार मरीच्या कोर मुझे काळीस तुझ्या काळजा सारखे जाव तो आमचो मोग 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 जाव तो
आमचो मोग जाव तूं आमचो मोग जाव तूं आमचो मोग जाव तूं आमचें तरुण बऱ्या नेटवाय काडचा जेजूच्या दुलोबा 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 काडचा जेजूच्या कोताबीन काडचा क्वारमरीच्या पवित्रा काडचा जेजूच्या कोत नासलेल्या काडचा क्वारमरीच्या जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी दिमी घालुया ताची कृपा आमकां मागुया आसपास विडलोलें काडीस ताचें आमच्या मोगा पासत आपलें रगत वारयलें मनीस कुळाचो कितलो मोग करता हे आमच्या सुरवंडरान दाखयलें जेजू कोरें मनीस कोरें देव दर दिसाक मिसाचे भेटेन आपूण आमचे पासत मोडटा दर दिसाक आपुणूच आमकां खाली करता दर दिसाक आमची सेवा करूंक आल्तारांत येता हें जेजूचें काळीज मनशाच्या मोगान लासतेलें काळीज आमकां सायबा तुज्या काळजा सारकीं कोर म्हूण आमी मागतना उदीक दोयेळाय उदीक मोवाळाय उदीक खालती उदीक सायबा सेवेचें मोन उदीक सायबा आमी आमचोच खुरीस घेवन तुजो पाटलाव करूं आमचें पातोक सोडून तुज्याच बरेपणान आमी मिसळ जावं आमकां तुजी कृपा मागता जेजू काळीज
Soy, solves mora. Amchi mona sotosta. Amchi kalza murgota. Amchi tola mulasta. Soy, solves mora. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. जेजू तुमकां कृपा दिवं. आज किरीत भाशेन लग्नीक वार्षिक दीस मारियो आनी एलेन फेर्नांडीस किरीत भाशेन ह्या मिसाच्या बलिदानान आपल्या आनी आपल्या कुटुंबा खातीर मागूंक लायतना आपल्याचो लग्नाचो वार्षिक दीस ती संभ्रमतात. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो म्हूण मागुया. किरीत भाशेन एंथनी डिसोजा आज आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमता. ताचे खातीर आमी मागुया. देवान ताका कुडीआत्म्याची भलायकी दिवं म्हूण किरीत भाशेन मागुया. लिबिया कार्वालो किरीत भाशेन आपल्या खातीर मागूंक लायता. ही भयण आमची बरी ना किरीत भाशेन देवान तिका बरी भलायकेन राखूं आनी सांबाळूं म्हूण तिचे खातीर आमी मागुया. मागुया आमच्या देशा खातीर. आमचो निकाळ आयलो आनी जायते आमकां बरेपण देवान फावो केलें. पूण ह्या निकाळा उद्देशी अदीक आनी अदीक आमच्या देशाक फावो तो सरकार मेळूंक, आमकां अदीक आनी अदीक सत्य मेळूंक, बरे तरेन आमचें राज आनी आमचो देश चलोवंक तो सरकार वावरूंक किरीत भाशेन ह्या सरकारा खातीर आनी ताच्या घटना खातीर आमी मागुया. तशेंच मागुया आमच्या जण एकल्या पासत. आज जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आमी संभ्रमतना आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी पाप साहेब आमकां मागूंक लायता हे इंतेसांव. आपलो देश सोडून पोड काडटात तांचे खातीर. झुजाक आनी भुकेक लागून पोड काडटल्या स्थलांतरीत लोकांक म्हणजे आमी तांकां मायग्रंट्स म्हणटा उपाय ना जावन संकोश्टाचो आनी हिंसेचो प्रवास करूंक पडटा. तांकां येजमान देसान म्हणजे येवकार दितल्या देसान किरीत भाशेन येवकार आनी नवें जिवीत जिवंक नव्यो संद्यो फावो जावंक किरीत भाशेन आमी मागुया. बापसाहेब आमकां किरीत भाशेन ह्या मायग्रंट्सां खातीर मागूंक लायता. आमी जाणा मायग्रंट्स युक्रेन, मायग्रंट्स गाजा हांगासरलीं जायतीं दुसऱ्या देशांनी वेतात तांकां बरो येवकार मेळूंक. आमचे ह्या गोंयच्या राज्यांत जायतीं मायग्रंट्स येतात. दुसरी राज्यांतलीं भोव करून ओरिसा ह्या राज्यांतलीं हांगासर जायतीं जाणां आसात. झारखंड हांगासरलीं जायतीं जाणां आसात. तांच्या राज्यांत जायतो पिडापीड तांकां पडटा. तांकां आमी बरो तरेन सांबाळ तांचो करून तांकांय आमी मान दिवं आनी खरे भाशेन तांचो येवकार करतना जेजूक आमी घेता म्हूण समजून घेवंक तांचो आमी किरीत भाशेन ह्या वेळार ह्या मिसाच्या बलिदान उगडास करून तांचें बरेपण जावं म्हूण मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दबाजीक परब समारंभता. आमचो विसव जावन आसा आसपास विडलोल्याक ती पळयतलीं. जेन्ना आमी जिवितांत सांडटा, उपातकान पडटा, तेन्ना आमचो देव आमचे सोदीक येता. कित्याक ताका जाय आमी आमचें जिवीत बदल्लोलें. ताका नाका कोणूच आमचे मदलीं इबाड जालोलीं. ताचें कालीज आमचें सवें वोलता, मोगान लासता. आयचो सेवादोर ह्या देवाच्या मितमेर नासलेल्या मोगाचेर नियाळ करूंक आपयता. एमिसाचे भेटेंत वांटो घेतना आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमी जिवितांत सांडल्यांत काय हो प्रश्न विचारुया आनी जेजू दाखयता ती वाट चलोवन ताच्या काळजा सारकेलीं जावं ताचीच कृपा आमकां मागुया. आनी बाबा भयण आयच्या दिसाक सगलीं आमच्या गोंयच्या प्रांतांत सेवाधर्मीक समिती आसात तांचो आमी उगडास करता. पूण भोव करून आयच्या दिसाक लिटर्जिकल एनिमेटर्स आसात तीं भोव करून आमच्या ह्या इगोर्जेंत आसात. आमच्या ह्या इगोर्जेंत जी युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स आसात तीं परब समोरंभतात. किरीत भाशेन देवान तांचो वावर फोडादीक करूंक
अदीक तांकां बळाय मेळूं आनी दर एकाक पिडेवंतांक जेन्ना ती कोम्याव दितात जेजूचें काळीज तांणी तांकां दाखोड करूंक आपल्या वावरांत सेवा दिवंक तांचे खातीर आमी मागुया आनी भोव पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो मोशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया सूर पदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांता. मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाची शेली. तू संवसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत काकलूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. जायतीं बरेपणां आमकां देवान दिल्यान भोव करून आमच्या ह्या राज्यान देवान आमकां बरो निकाळ दिला. फावो तसले आमकां देवान उदार पोसण दिला. फावो तसले आमकां देणी फावो केल्यात. तर देवाचो आमी किरीत भाशेन उपकार हाटून आमची मागणी दवरुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आयच्या दोबाजीक पोरबे दिसा तुज्या प्रितीवोन पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशीक आर्जान उगडास करता. हे सदां भाव ते जोरींतलें देवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कुरपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां करपा फावो कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवूत चलयता सासनाच्या हा सासना.
ओझियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रायमाक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातांत घेतली. तरी हांव ताचो परामोस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकलुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडली. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगोयता तशें हांवें तांकां वेंगोयली आनी ओडो घालून तांकां जेवण वांडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतोता, हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कांपता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना, एफ्रायमाचें हांव आनीक निसंटोन करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसंटोन करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब. सोडवणदाराचे जोरींतले संतोसान आमी उदक काडटले. हांव पुतून म्हणुया. सोडवणदाराचे जोरींतले संतोसान आमी उदक काडटले. हांव खरेंच देव म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना, कित्याक सोर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें किर्तन गायता, तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेचे जोरींतले संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जाबाब. सोडवणदाराचे जोरींतले संतोसान आमी उदक काडटले. हांव सोर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताड्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या परजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां, ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगले कडेन परगट करात. जाबाब. सोडवणदाराचे जोरींतले संतोसान आमी उदक काडटले. हांव सोर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्ली नवलां विजमितां. शेकानशेक प्रितुमेचेर ती कळयात, गाजोयात. सियोनांत रावतल्यांनो, गितां गायनां करात, आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. जाबाब. सोडवणदाराचे जोरींतले संतोसान आमी उदक काडटले. हांव बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवान पवित्र केल्ल्या मदें सगल्या वन ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचें देणें देवान म्हाका फावो केलें आनी आपल्या गुटाची मांदावळ कसली ती सोबे माजार उजवाडचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोर रोचनाच्या देवान हो गूट काळाच्या ओरंबागतान आपणाचेच भितर लिपोवन दवरलेलो. हेच खातीर ही देवाची ओगोणीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गीच्या प्रधानांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोमिया सवें देवान सासणाकतान येवजिलोली मांदावळ. ताचे सवें ताचेर भावार्थ दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तान सर्ग आनी संवसारांत सगलें बापूयपण उपजता. त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटां. तोच बाप आपले मोहिमेच्या भांडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्कनांत पर्यान रिगतोल्या बळान गोटायेन वाडत वेची आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं तिकाण कोच्चे. हे परी तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगल्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें आनी सगले जाणवाये परस व्हड तो
क्रिस्ताचो मोग तुमी ओळखतल्यात आनी तुमचे बोत्ते वरवीं तुमी देवाची सोपून बोत्तेंत भितर सोदतल्यात. देवाचें उतर हें उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. मोजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. सुवामा परमोणींची सुक्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. महिमा तुका सोम्या. तो तयारीचो दीस आसलो आनी किरी दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचेच तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विडली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें पळयलां ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे खातीर ही गवाय दिल्या. ताची गवायकी खरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणा. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण आड मोडची नात. हें उतर खरें जावच्याक ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विडलोल्याक ती पळयतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगार बाबा भयणो, आज आमी खिरीत भाशेन आख्खी पवित्र सभा ह्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाचीक परब समोर उमता. आनी खिरीत भाशेन पाप साहेब पायस 12वो अशें उद्गारलो. ह्या जेजूच्या काळजाची परब आनी भोक्ती मोदल्या शेकड्यान सुरू जाली तेन्ना पाप साहेब पियूस 12वो अशें ताणें म्हणलें, It sprang up spontaneously from the living faith and fervent piety which the chosen souls nourished towards the person of the Redeemer and towards his glorious wounds, which bear eloquent testimony to his immense love in front of the contemplative spirit of the faithful. Oy Baba Bidino, आमी तर ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार खरेंच आमी जेजूची ओदीक आनी ओदीक भोक्ती करूंक गरज, भोव करून ताच्या काळजाची. आमी जेन्ना व्हॅलेंटायन डे समोर उमता तेन्ना आमी एक निशाणी दुसऱ्यांक पाठयता. कसली निशाणी? आमी एक कार्ड दिता आनी ह्या कार्डाचेर एक निशाणी आसता. कसली निशाणी आसता? काळजाची. आनी त्या काळजाचेर एक बालो तोपलेलो आसता की ना? दाखोवंक की हांव तुजो मोग करता. मोगाची निशाणी बाबा भयण एक काळीज कशें आमी दाखयता आनी आसपास किरीत भाशेन एक बालो तातूंत विडलोलो आमी पळयता. जेजूचें काळीज खुर्सार उमकळटना तो मेलो वो ना हें पळोवंक एका शिपायान किरीत भाशेन बालो घेवन ताची कूड बाबा भयण आसपास विडली आनी रगत आनी उदक व्हांवलें. आयचें पयलें वाचप ओजियस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी घेतलां. देवाच्या मोगाचो चॅम्पियन कसो ओजियस प्रवादी ह्या पयल्या वाचपांत आमकां देवाचो मोग
आनी ताची दोळ्याय आमचे दोळ्या मुखार दवरता. न्ही उतरां काय बरी तो म्हणटा देवान आपले पोरचे पासत कितें केलें. पयले सुवातेर इजिप्तांतली तांकां भायर काडली, पूण आपयता तितलेय पावटी ही पोरजां देवा सोशिल्ली पयस गेली. दुसरे सुवातेर ताणें तांकां आपल्या हातान दवरली आनी तांकां चलोवंक शिकयली, पूण तो तांचो कितलो परामोस करतालो तें इजिप्ताची पोरजां विसरूंक वो तांणी ओळखूंक ना. तिसरे सुवातेर तांकां ताणें मोयपासान दवरली आनी मोगाच्या बांदपासांनी ताणें तांकां ओडून हाडली. जेन्ना ओरोण्यांत बुकेन ती मोडटाली तोडमोडटाली, स्वर्गांतान माना दिवन ताणें बाबा भयणीनो तांची भूक मारली. जेन्ना ती तानेली तेन्ना मोजेसान फातराचेर कितें भाशेन आपलो दांडो मारून उदक थंयसर व्हांवलें. तेच भाशेन जेन्ना ह्या शिपायान जेजूच्या काळजाक हो भालो रोंबलो तेन्ना उदक आनी रगत व्हांवलें. कितें दाखोड करता? मनीसकुळ्याचो मोग करता. आनी बाबा भयणीनो, एका बाळकाक आपल्या पोल्याशी उखलून दवरता ते भाशेन जेजून आमकां आपल्या काळजाशी उखलून दवरली. कित्याक जेजू आमचो खोल मोग करतालो. आनी आयच्या दिसाक ही परब समोर उमताना ही उतरां आमी नियाळूंक गरज. पयले सुवातेर जेजू आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता आनी तो म्हणटा, सगलीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. कोश्टांनी आमी ह्या संवसारांत झुजता. जायते फावटी आमचेर आटेविटी येतात, जायते फावटी आमचेर प्रश्न येतात, जायते फावटी आमी दुबावता. असल्या वेळार जेजूच्या काळजाचेर नदर मारूंक गरज. कित्याक हें काळीज मोवाड, हें काळीज मोगान भरलेलें, हें काळीज आमच्या हुस्क्यान दिसपोटी जियेतालें. आज पर्यंत हें काळीज दर दिसाक पवित्र साक्रामेंतान जेन्ना मिसाचे भेटेन येता, जेजू जेन्ना आपल्याकूच मोडटा तेन्ना बाबा भयणीनो आमच्या मोगान तो मोडटा. आमकां किरीत भाशेन मोग आसा, आमी ताची भुरगीं म्हणून तो किरीत भाशेन आपली कूड आमकां शेवून दिता. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, जेजू आयचे परबेक आमकां ही उतरां म्हणटा, सगलीं तुमी लोक जो उरपोज आसली तांकां पडून जेजू चुरचुरलो आनी लोकांचे उरपोजेक पडून तांचेशी तो चुरचुरून गोवडी नासलेल्या परी त्यो शेडयो कश्यो हांगा थंय भोंवता तें पडून जेजू तांकां आपणा सोशी आपयता. हें जेजूचें काळीज मोवाळायेचें काळीज. आज किरीत भाशेन भाव भयणो पातकान रेवडोन आमी जोडी मोडी आमकां जाय थंय गेल्यात, आप स्वार्थी जावन आमच्या वाद्याची जाल्यात. आमचें मन इतलें भावा भयणीनो चलता की कित्याक आमकां हें देवस्थान करूंक गरजेचें, कित्याक आमकां ही भक्ती जायी, कित्याक आमी आमच्या मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जाय. असले प्रश्न देवचार आमचे मतीन सैतान घालीत आसा. तेन्ना जेजू सोशिल्ली आमी पयस वेता तेन्ना आमी सांडलेल्यो शेडयो कश्यो जाता. आयच्या दिसाक हे परबे उद्देशी जेजू म्हणटा, तुमी सगलीं हांगासर जोडी मोडीशी पडलेले आसात, आमकां पळोवन तो चुरचुरता आनी गोवडी नासलेल्या ह्या शेळयांक किरीत भाशेन आपूण गोवडी जावन आमकां एक हिंट कसो तो राखून दवरता. तिसरी ओस जेजू आयचे परबे वरवीं आमकां आमंत्रण दिता. तो म्हणटा, म्हजेशी रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावतलो. जेजून आमकां ही आज्ञा दिली, जसो हांवें मोग तुमचो केला तसोय तुमी एकामेकाचो करात. म्हजें काळीज उदार, म्हजें काळीज सेवेचें, म्हजें काळीज मोगान भरलेलें, म्हजें काळीज दुसऱ्यां पासत वळवळटलें, म्हजें काळीज तुमचे पासत बलिदान करतलें. तर ह्या काळजाची परब आमी समोर उमताना किरीत भाशेन आमी भावा भयणीनो उदीक आनी उदीक दुसऱ्यांची सेवा करुया. जसो हांव म्हजो मोग करता तसो म्हज्या पेल्याचो करुया. हांव म्हजी सेवा करता, दुसऱ्या सगळ्या सेवा दाखोवंक उदार जावया. जसो हांव उदार जावंक बाबा भयण दुसऱ्या सगळें आशेता, तसोच हांवूय म्हज्या जिवितांत उदार जावंक वावरूंक दर दिसाक प्रयत्न करूंक हांवें पावलां मारूंक गरज. तर आयच्या दिसाक हे परबे दिसाक जेजूच्या काळजाची परब आमी करतना आमकां करपा मागुया. आमी सायबा तुज्या काळजा सारकी जावं, उदीक मोवाळ, उदीक दोयाळ. आमी सायबा तुज्या काळजा सारकी जावं, उदीक हुस्क्यान भरलेली.
आमी सायबा तुज्या काळजा सारकी जावं बारान चेपलोली आमच्या भावा भयणांचो भार आमी घेवं. आमी सायबा तुज्या काळजा सारकी जावं आमी दिसपोटी तुज्या मोगान लासतेली. तरीच कृपा आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानान 2 दिसाक ह्याच जेजूच्या काळजा उदेशी आमकां सगल्यांक मागून घेवया. उबी रावया आनी वेळार आमचो बावार्थ उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सामावलो, आंकवार मरेतान सल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खूस सुसले, ताका कुस्सा सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार, पातकेंचें भोगसणे, कुडीचें जिवन पावन सासणाचें जिवीत. आमेन. एमावसाचे वाटेर जेजू सांगाता ते दोग शीस चलतना जेजू उलयतालो आनी तांचें काळीज लासतालें. 2 दिसाक आमी जेजू सोशी येता, आमचे हुस्के घेवन, आमच्यो खोंती, आमचे दुखी घेवन. हे वेळार त्याच खालतिकायेन आनी मोगान आनी दयेन आमची कांय मागणी त्याच बापा मुखार जेजू वरवीं आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पयस सोबीत आपली जबाबदारी ओळखून घेवन जेजूच्या काळजा सारकेले गवली जावंक जेजूची कृपा आनी बोड तांकां बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे सोवे दोयाडायेन वागूंक आनी अशे परी पोरजेच्या फायद्याक पडटात तसले निर्णय घेवंक जेजूची कृपा आनी बोड तांकां बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका कुटुंबा पासत मागुया. कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यान एकामेका सोवे संबंद जोडटाना जेजू दाखयता ती वाट चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. धर्मांच्या नांवान जायत्यो दुस्मानकायो उप्रासतात त्यो आमी पडयता. हे आमचे कोस बापा मुखार उबारुया आनी संवसारांत शांती उत्पन्न जावंक बापाची मोजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आज आमचे मदिकात आमचो MP हांगासर आसा. आमचो फिरगोसकार तो ताका पोरजेन वेचून काडला. खिरीत भाशेन आपल्या वावरान जेजूची दोयेडाय पोरजे सभेन दाखोवंक, आपल्या वावरान पोरजेची सेवा करूंक ताका उदीक बोड मेळूंक, आपल्या वावरान सदांच दुसऱ्या सभे तो खिरीत भाशेन उदार पोसोन आपलें दाखोड करूंक आनी अशें पोरजेचें हित आपले मतीन दवरून आपलो वावर करूंक देवाची कृपा ताचे सभे मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. किरीत भाशेन आमची युक्रिस्तीक मिनिस्टर आमचे फिरगोजेन वावुरतात. आयची परब किरीत भाशेन मोलादीक तांकां उदीक आनी उदीक जेजूक दिवंक ती वेतात. भोव करून पिडेस्तां आपल्या वावरान उदीक ती सेवा भाव घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक ती वावरूंक त्याच देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या काळजाची परब आज आमी समोरमतना ताच्या काळजाचो
आमी उदीक मोग करूं आनी तो दाखयता ती वाट चलून ताच्या काळजा सारकेली आमी जावं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार आमी गायन घेवया C14 पेज नंबर 34 C14. म्हज्या बाबूने म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीवोन पुताच्या काळजाचो उतरां व्हडतो मोग पडून ह्या आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे अस्कोतायेक लागून आमी परतून परतून तुका अवमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वाशी मोगाक लागून उदार काकलुतीत आमच्या अपराधाचें भोगसणें आमकां दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पोवीत बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुसार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवडांतले वावले रोगोत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सोबेक फुटली सो. सोडवडीचे जोरीन संतोसान तान बागोवच्याक आपल्या विडलोल्या काळजान सोडवणारान सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्यात तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सोय. तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणी कोराराचें रोगो पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपोर गोटुया तुझ्या कुत्साहानी कोनोशी बोनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवोंडारा आमची सोडवोन कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता हो जिविताचो उंडो सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत येतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी सगुतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपोर जरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची येवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती सपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून दिता आनी सूर काडीत तुका मानवले ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवेदार बापा सूर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमच्या सुरोंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं चे राज आमकां येवं ची खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशे दोत्रेक तांतूर आमकां तुजी उदार कागुती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी खुशी परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जेतान रासूच चलयताय सासणाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. तुवें भितोऱ्यांचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमया खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण
समजू हांव तुका वेंगयता आनी आकोच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिव नाका आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रितीमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं स्वयंभावार्थो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सोशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सवें तो खरें जियेता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. भाऊ भयणीनो, किरीत भाशेन पादवीकाराच्या नांवान, म्हज्या नांवान आनी सगळ्या नव्या PPCच्या नांवान किरीत भाशेन तुमकां सगळ्यांक फिरगोसकारांक आमी किरीत भाशेन जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब खुशाल बरीत आवडयता. विश यू ऑल अ हॅपी फिस्ट. दर वर्सा की परब आमची युक्रिस्टीक मिनिस्टर समोर उमतेले म्हूण आमी आशेता. आनी किरीत भाशेन आज आमची भयण सावेलाक किरीत भाशेन हें देवाचें आपोणें फावो जालें म्हणटच तेंवूय देवाक दिनवासता, कित्याक देवाक आपलें जिवीत समोर पिल्लें तें किरीत भाशेन ह्या आमचे फिरगोजींत आसा. ताचे ह्या जिविता खातीर आमी देवाक दिनवासता. मीस जाल्या उपरांत थोडो वेळ कॉरिडोरांत तुमी मेळचे म्हूण आमी मागता. तुमकां कितें तरी तोंड गोड करूंक दितले म्हूण आमी आस्वाद घेता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार दिव.
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक उचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू काळीज तुझे आय सारखे